फोंडे बस स्टँड वाठारांत सुमार 90 लाख खर्च करून रस्त्याचे डांबरीकरणाचे काम सुरू केला। याच भागातल्या चिरपुटे हांगसर अंडरग्राउंड केबलिंग जातकर नोव्हेंबरान रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग करतले म्हण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्यानी सांगला। RDX गो खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू। जवळ 1 कोटीच्या वर सगळे हांगच्या वयर फर्मागुडी पर्यंत आनी सबंद हे आनी परत 2-2.5 कोटीचे हांगेलो जो वार्ड आसा ह्या पंचायतो तें ऑलरेडी काम आयलां। येता त्या डिसेंबरांत तें काम कंप्लीट करतले। कनेक्शन जाले बरोबर तें काम कंप्लीट करतले। अंडरग्राउंड आनी कनेक्शन हे दोनूय गोश्टी जाले बरोबर तें काम चिरपुट्यांतलें काम कंप्लीट हें जालें। ह्याची जी अंडरग्राउंड केबलिंग आसा तें भायल्यान वतलें आणि चिरपुट्या वतले ते थोडे रस्त्या वयल्यान वतले थोडे भायल्यान वतले आनी त्या खातीर चिरपुट्यांतलें जें काम आसा ती पंच आमची हांगा उबी आसा तिचे अंडर तें काम आमचें नोव्हेंबरान चालू कॉस्ट जवळ 90 lakhs रुपीज सबंद बस स्टँड आनी हे PWD करता। थँक यू चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आनी त्या बरोबर PWD करता कारण आउट ऑफ पे वचून हें काम आमकां ताणें केलें। सर थिकनेस कितले आहा एका ही 40 mm प्लस नंतर देता जवळ 500 mm घाला ताणें 40 mm प्लस ते पळयले नंतर कळटा तुमकां तुम्ही जाय जाल्यार मेजर करा।